हाय, कोंकणी उलोय, लंडन फुलोय, FM 99.8, रुई कोयलो, वास्को. कविता. कोंकणी गोंयकारपणाचो मोग वाडयता. कोंकणी गोंयकारपणाचो मोग वाडयता. परदेसांतली यात्रेकारां आमी गोंयकारां. रूपकार वेगवेगळो पूण मुखामोडाचेर खेळटाना. सोबीत उतरां तीं सगळ्यांच्या तोंडार मुरगोडटाना. काळजांतले आवंडे जिबेर आमच्या घेताना. कोंकणीचो सूर आमच्या मदल्यान चलोन वेताना. कोंकणीचो सूर आमच्या मदल्यान चलोन वेताना. कोंकणीच्या आवाजान कानाचे पड्डे उगडले. नदर गुंवडावन धेंपां मारून मोगयांक पडयले. आशेचें बांदार गिरेस्तकाय नाका गोंयकारपण आपणायलें. उतरां वाऱ्यार उफेताना धरूंक हात उबारले. कोंकणी आमची गिरेस्तकायेचो वांटो अस्मितायेन भरले. कोंकणी आमची गिरेस्तकायेचो वांटो अस्मितायेन भरले. कोंकणीचें सैम गोंयकाराच्या काळजांनी रिगलां. व्हडपण दाखोवंक थोड्यांनी फाटीं पावल मारलां. दुसरी भास उलोवन कोंकणीचो बुन्यादीचो फातर हारयला. भुरग्यांक फुडार ना अशें जायत्यांनी मुटलां. आदीं एक फार मारीत आसात बंदूक जोखलां. आदीं एक फार मारीत आसात बंदूक जोखलां. कोंकणीचो मोग तोंडांतल्यान मुरगोटल्यार संतोश भोगतलो. कोंकणी नाकारल्यार तूं गोंयचो मोग कसो करतलो. दोंगरांनी शेतांनी माडांनी कोंकणीचो स्वाद मेळटलो. वेळेचे रेंवेंतल्यान कोंकणीच्यो कोमऱ्यो तूं फोडेतलो. माडाच्या चुट्टांतल्यान कोंकणीचो सूर गायतलो. माडाच्या चुट्टांतल्यान कोंकणीचो सूर गायतलो. कोंकणीची ओळख एकल्याक गोंयकाराची अस्मिताय. कितल्याय समजिराचेर पलतोड मार कोंकणीचो जातोली सुरोपाय. खाण जेवण नासलें तरी पूण कोंकणीच भास आमकां जाय. मुजगां ताडार खेळटाना कोंकणीच आमची बूक मारताय. कोंकणी उलोवन गोंयकारपणाचो मोग वाडयताय. कोंकणी उलोवन गोंयकारपणाचो मोग वाडयताय. देव बरें करूं.